Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ergan Jesu, Paglab Jesu, Maiman Jesu, Suti Jesu, Vandan Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. काना शहरांत लग्न असलें जेजोक थंयसर आपोवणें असलें मोरी ताचे संगी असली वायन उनो पडलो जेजून भरती केलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो आमकांय जिवीत म्हणल्यार लग्न जिविताचें आपोवणें आयलां. आमकां सगळ्यांक जिवीत म्हणल्यार लग्ना जिवीत ह्या लग्नाच्या माटवाक आमकां देवान आपयलां आनी आमच्या जिवितांत आमच्या तो सांगात दिवंक त्या लग्ना माटवान जेजूय आयला. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आमचे सगळें जेजू आसा. जेजू मात्र न्ही. आमच्या सांगात ह्या लग्ना जिविताच्या माटवाक आमकां मोरये सांगात आसा. मोरी आसली जेजू सांगाता आनी आमच्या जिवितांत कितें उणें पडलें भरती करूंक आमचे खातीर मागोवंक मोरयेक देवान आपूण देवान आमकां फावो केला. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मोरयेन जेजू लागीं सांगलें हांवें तांकां वायन ना आनी तक्षण जेजून तांकां तो कितें उणो पडलो वायन भरती केलो आनी त्या घरची मोरी याद राखली. आमच्या जिवितांत कितेंय उणें पडटना आमकां मोरी आसा. पुता तांकां वायन उणो पडला भरती कर पुता मागता आमचे खातीर आनी तीच मोरी आज आमकां तस वायन दितली मागून दितली जेजू कडेन. तोच जेजू ह्या उंड्या रुपार आमचे सांगता आज आजार जातलो येवकारिस्ताच्या रुपार आमी दिंबेर पडया आनी त्या सुमयाक आमचे मदीं स्वागत करया. आज आमच्या घरांत कितें वायन उणो पडला आमच्या जिवितांत कितें वायन उणो पडला आमच्या जे कुटुंबांत कितें उणें पडलां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कितें उणें पडलां सगळें आमी जेजू कडेन सांगया. जेजू हात तो करपेसो वायन आमकां भरती करतलो आनी आमकां दादोशी मापान तो दितलो आमचें जिवीत सुंदर बरीत करतलो. दिंबेर पडया ताका आराधन करया. आराधने आराधने ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳ
तुझे मुखार आसा, तुझे जिवीत असो राय, तुका जिवीत दिवचो समी. जो वांजेला त्या सम्यान म्हणले उतरां उडास कर, हांवूच तो जिवीत असो उंडो. म्हाका सत मानता तो, म्हाका कथा तो की दीस मोर आसोना. जिवीत वाळटा सोम्याती. भावा भयणी, परत्या मापान संवसाराक जिवीत दिवच्या खातीर बापान या ताच्या पुताक जेजूक आमचे मोदें धाडलो. हर एकल्या मनशा थंय जिवीत वाडस म्हणल्या खातीर ह्या संवसारी अस्कत मनीस सावनाच्या आव्हानीत तुमी संवसाराच्या ओडण्यांक सांपडता आसतना ह्या संवसाराच्या लब्धवण्याक आमी बली जाता आसतना वाईट आनी खोटेपणाच्या आसक्तीक आमी बली जातना भावा भयणी, आमचो जेजू, आमचो स्वामी आमकां तो जिवीत दिता. परत्या मापान कांयच उणें पडनासता आपणाची जिवीत खाली कर्ण आमकां जिवीत दिल्लो सोमी उंड्या रुपार आमचे मुखार आजार आसा. यस जेजूनो काना शारांत थंयसर उदक आसलें वायन केल्लो. उदक आसलें वायन केलो ताणें. मनशा जिवीत अस्कत, पूण हें अस्कत मनशा जिवीत दैवीक सत्यान ताणें बदलिलें. अस्कत मनशा आमी मनशा स्वरुपाची देवपणांत आमकां ताणें बदलिलें. अजाप वर्तें अजाप ताणें केलें. उदक आसलो वायन केल्लो वच्चो स्वामी आज आमच्या मुखार तुज्या आनी म्हज्या मुखार आदार आसा. आमचे जिवीत ताका समर्पिया. बाबा भयणी, आमी अस्कत सकडी देवाक आमकी दिवंक आमचे कडेन कितें आसा? म्हजे कडेन कांय ना देवाक दिवंक. बगार म्हजी अस्कत जिणी, अस्कत कोडो आमी केल्ले सुखी, म्हजे उणेपणां म्हज्या जिवितांत ह्या देवाक आमी दाखयलें उणेपण, म्हज्यो पडण्यो संवसारांत हांवें कितें उणें केलें हें मात आसचें म्हजे कडेन. हांव शक्तिवंत न्ही, दैत्य बुटी हांव अस्कत कितले बुटी देवान पयस केलां तरी पूण त्या देवाक म्हजे कडेन दिवंक आसचें अस्कत जिवीत. उदक आसलें बरी, तें उदक आसलें ताणें वायनान बदलिलें. आज आमकां समर्पिया, आमचें जिवीत समर्पिया, आमच्या कुटुंबा जिवीत समर्पिया, आमच्या वैयक्तीक जिवीत समर्पिया, आमची खंत बेजाराय समर्पिया, आमची खंत आमच्या जिवितांत आमचे सलवण्यो समर्पिया, आमकां मोतींची टेन्शनां समर्पिया. खंयसर आमकां अस्कत म्हूण बगता, आमी असायक म्हूण बगता, आमी जेजूक समर्पिया. जेजू वायनान बदलतलो. गोड वायन, अती बरो उंची वायन जेजून उदकांत तावन केलो तर म्हज्या अस्कतकायेंत तावन, म्हज्या उणेपणांत तावन, म्हज्या जिवीत सलवणेंत तावन, म्हज्या निराशेंत तावन जेजो आज तें जिवीत म्हणलो संतोश भरीत समाधान मोग भावार्थ म्हणलो अपूर्व असो वायन जेजू म्हाका दितलो. सक्कड आमी आराधन करया, आमचें जिवीत ताका समर्पिया. नी
ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಗೋ. ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರೋ, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಗೋ. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹುಸಿ ಬದುಕು. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹುಸಿ ಬದುಕು. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಗೋ. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಗೋ. ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗಿರು. ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೀನಾಗಿರು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. जिवितमचे समर्प्य उदा कसलें वायन केल्लो सुमी म्हणजे आत्मीक जिवीत आतां बळादी करतलो. भावा भयणीनो, एक घडीभर आमचें आत्मीक जीवन समर्प्या. संवसारी जिवितांत आमकां उदा कसलें वायन करन कितें आमकां उणें पडलो सुमी. जेजू आज म्हजें जिवीत तो दैवी स्वरुपान बदलितलो. आमी बळमन मनीस जावंक जाय. गोड वायना परी म्हजें जिवीत देवाच्या कृपेन भरलेलें जायचें. म्हज्या जिवितांत दृढ निर्धार हांवें काणगेचे. म्हज्या जिवितांत देवाच्या कृपेच्या बळान हांवें चलाचें. म्हज्या कुडीच्या अस्कतकायेचेर हांवें जैत उरीचें. निराशेतान हांवें भायर येचें. टेन्शनाचेर जैत उरीचें. खंयच्याक हांवें भियेनाय. म्हजो देव म्हजे सांगता आसता म्हणल्यार म्हाका भेना. तसलो दैरादीक मनीस हांवें जायचें. कित्याक देवाचो स्पिरीट म्हजे थंय भरिल्ल्या वेळार ह्या देवाच्या स्पिरितान भरता आसतना जावं ती संवसाराचे कश्ट, जावं ती वायट आनी खोट्यो शक्ती, जावं ती संवसाराचे खंयच्या रितीची अनवरां विघ्नां अनवरां म्हाका आडावंक शकची नात. कित्याक सर्वेस्वराचो आत्म म्हजे थंय आसा. सर्वेस्वराच्या आत्म्यान भरून त्या स्पिरितान हांव भरिल्ल्या वेळार सम्याची सकत म्हजे थंय वळिल्ल्या वेळार दैवी कृपेन हांवें पर्स जोडिल्ल्या वेळार थंयसर अजापां सकत देवाची शक्तिवंत कार्यां थंयसर चलतलीं. देवाक हांव महिमा दितलो. म्हजें जिवीत देवाच्या शक्तीन भरलेलें जातलें. भावा भयणीनो, सगळीं आमी ही सकत मागया. कित्याक आज अस्कत मनशा जिवीत आमचें देव कृपेन बदलिता. आमच्या कुडींत आनी आत्म्यांत तो वस्ती करता. त्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव ताच्या कृपेची किरणां तुजे ती आनी म्हजे ती वळटात आनी नव्या शक्तीन त्या गोड वायना बरी आमचें जिवीत भरती करच्या सोम्याक आमी आराधन करया. ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವು. ಅಂತರಂಗವನಿ ತುಂಬದೆ ಹೊರಗೆಲ್ಲ ಬರೀ ಶೂನ್ಯವು. ತುಂಬಿದ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀ ಕಾಣದೆ ಮಾತೆಲ್ಲ ಅನ್ವರ್ಥವೋ. ತುಂಬಿದ ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ನೀ ಕಾಣದೆ ಮಾತೆಲ್ಲ ಅನ್ವರ್ಥವು. ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಾತಲ್ಲಿ
ಕಣ್ಣಲ್ಲಿ ಮಾತಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿರೋ, ಮನದಲ್ಲಿ ದೃಢವಾಗಿರೋ. ಸಾಧನ ನಾನು ಸಾಧಕ ನೀನು, ಬಂಧನ ಬಲವಾಗಿಸು. ಸಾಧನ ನಾನು ಸಾಧಕ ನೀನು, ಬಂಧನ ಬಲವಾಗಿಸು. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನನ್ನ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ಆರಾಧನೆ Pushamavino Kalsantavni Kadi Purar Gandhivya Kede Vartyamcham Bhage Bhavinino Ega Karyante Kayale Une Potle Javan Une Potle Yatode Buti Sahira Pele Une Dale Ketlam Bezaram Ka Bhakta Une Pon Kami Kunni Sosena Une Ponu Am Kadira Sharta Jivitantam Ka Une Pon Kedingis Makani Tumka Matra Nahi Am So Mokar Cha Devak Mujani Tumcha Jivita Che Une Pon Thaka Susundayana Am Kamat Nahi आमका कशें बेतार बघता पूण आमकां रस्त्याल्या देवाक आमकां ताच्या रुपान रस्त्याल्या देवाक आमचें गुणेपण पळोवंक ताकाच खंडीत जावन संतोश भगना तो दूख पावता देखून देवान पळया मनुश्याचें उणेपण भरती करूंक कितें करूंक ना हर एक पवित्र पुस्तकाची घडिता आमकां दाखोवन दितात आमचो देव मनशान आमी तेच्या रस्त्यांनी गुणेपणान आसचें तो पळोवंक संतोश बगार तो भरती करता दिवनूच वेता आखरेक आपल्या पुताक आमचे खातीर दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी आज म्हाका आनी तुमकां ताणें आपयलां लग्ना जिविताक आपयलां आमचें जिवीत लग्ना जिविता बरें खंयच्या घरांत थंयसर लग्ना जिवितांत एक संतोश आसा थंयसर संभ्रम आसा त्या लग्ना जिवितांत व्हंकले न्हवऱ्यानी सांगता मेळोन तो मोग पवित्र करून जिवचें तें घडीत आपुरबायचें आनी आमचें लग्ना जिवित जावन आसा देवान आनी मनशान आमी सांगता मेळचें
आमचो देव आनी आमी ताच्या परजेन ताच्या भुरग्यांनी सांगता मेळचें आनी तो संभ्रम करचो आनी त्या लग्ना जिविताच्या माटवाक आमकां आपोवणें आयलां. बाबा भयणीनो, आमी देवाक अर्गां दिवया. पयल्या सुवातेर आमकां देवान जिविताचें आपोवणें दिलां सगळ्यांक. पळया, आज आमी हांगासर आयल्या जाल्यार हे जिविताचें आपोवणें देवान आमकां दिलां. आमकां जिवंक आपयलां देवान ह्या संवसारांत. आमकां कुटुंबा जिवितांत आपोवंक दिलां. आमकां आवय बापूय दिल्यांत. आमकां एक आमची म्हणली भाव भयणी दिल्यांत. आमकां कांय गुणेपण बगून असो म्हणल्या खातीर आमी सगळ्यांनी मोगान जिवंक देवान एक अवकाश दिला. आमकां एकामेकां सुदारसून व्हरूंक, एकामेकां मोगान जिवंक, आमकां एकामेकाची जतन घेवच्या खातीर कुटाम म्हणलें तें आमकां दिलां. आमच्या जिवितांत सामाजीक जिवीत दिलां देवान. ते अपुरबायेचें सामाजीक जिवीत, आमचे भाव भयणी, पेल्या आमचे शेजारी, आमची निश्ठा मंत्रां आमकां देवान उणें करूंक ना. एक न्ही, दोन न्ही, मस्त जाणां आमी सांगता जिवच्या खातीर देवान आमकां दिलां. पवित्र सभा म्हणल्यार कुटाम दिलां. पिरगज वाडो आनी पवित्र सभा देवान आमकां दिलां. दियेसेक आमकां सगळ्यांक सांगता हाडटा. जेजू तें एकवटायता, आमकां कृपे जिवीत दिता, आमकां शिकोवन दिता, आमकां सांगता दवरता, आमकां एकवटायता, आमकां बगसूंक शिकयता, मोग करूंक शिकयता. कितें आमकां उण्या भाव भयणीनो, आमी सगळे देखून एक घडीभर देवाक अर्गां दिवया. अर्सिया आमी ताणें असलें आमकां जिवीत दिल्ल्या खातीर. कुटाम दिल्ल्याक अर्गां तुका देवा. कुटाम दिल्ल्या अर्गां तुका देवा. आवय बापायक दिल्ल्याक अर्गां तुका बापा. आवय बापूय दिल्ल्या अर्गां तुका बापा. भाऊ भयणीक दिल्ल्याक अर्गां तुका क्रिस्ता. भाऊ भयणी दिल्ल्या अर्गां तुका क्रिस्ता. अर्गां त्रिएक देवा. अर्गां त्रिएक देवा. कुटाम दिल्ल्याक अर्गां तुका बापा. कुटाम दिल्ल्या अर्गां तुका बापा. आवय बापूयक दिल्ल्याक अर्गां तुका बापा. आवय बापूय दिल्ल्या अर्गां तुका बापा. भाऊ भयणीक दिल्ल्याक अर्गां तुका क्रिस्ता. भाऊ भयणी दिल्ल्या अर्गां तुका क्रिस्ता. अर्गां त्रिएक देवा. अर्गां त्रिएक देवा. अर्गां त्रिएक देवा. अर्गां त्रिएक देवा. बाबा भयणीनो, जिवीताचें तेणें आमकां दिलां. कुटाम म्हणल्यार तेणें देव दिल्ल्याक आमी देवाक अर्गां दिलीं. आतां ह्या लग्नाक जिवीत आमकां जिवीत म्हणल्यार लग्नाक आमकां जेजूक आपोवणें हांगासर येयलां. जेजू आमच्या जिवितांत येयला. जेजूक आमकां दिला. पळया, बापान आवय बापूय मात न्ही, भाऊ भयणी मात न्ही, समाज मात्र न्ही, जेजूक आमकां दिला. ताची कूड आनी रगत आमकां दिलां. ताचें तो जिवीत आमकां दिलां. ताची कृपा आमकां दिल्या. आमकां देवान ताणें राखून व्हेलां. ह्या जेजून आमकां भलायकी दिल्या. ह्या जेजून आमकां संतोश दिला. ह्या जेजून आमकां मोग दिला. ह्या जेजून आमकां कश्टांत राखून व्हेलां. ह्या जेजू आमच्या सांगता रावला. आमकां ताणें सोडूंक ना. अरे एक फावटी आमी कश्टाच्या वेळार हांव तुजें सगळें आसा म्हणून जेजून सांगलां. आमी अर्गां दिवया. जेजून असलें जेजू कसो बापान आमकां दिल्ल्या खातीर, जेजून आमकां जिवीत दिल्ल्या खातीर, जेजून ताची कृपा दिल्ल्या खातीर, जेजून आमकां मोग आनी संतोश दिल्ल्या खातीर आमी ताका अर्गां दिवया. जिवीत दिल्ल्याक अर्गां तुका बापा. जिवीत दिल्ल्या अर्गां तुका बापा. भलायकी दिल्ल्याक अर्गां तुका बापा. भलायकी दिल्ल्या अर्गां तुका बापा. येदोळ सांबाळ वेल्ल्याक
अर्गा तुका क्रिस्ता येदोळ सांभाळवेल्या अर्गा तुका क्रिस्ता अर्गा बैवा बापा अर्गा देवा बापा जिवीत दिल्या अर्गा तुका बापा जीवित दिल्या अर्गा तुका बापा भलायकी दिल्या अर्गा तुका बापा भलायकी दिल्या अर्गा तुका बापा येदोळ सांभाळवेल्या अर्गा तुका क्रिस्ता येदोळ सांभाळवेल्या अर्गा तुका क्रिस्ता अर्गा त्रिएक देवा अर्गा त्रिएक देवा जेजून भाव भयणीनो आमकां एक आवय दिला क्रसार जेजू म्हणालो जुवांव कडेन ही तुजी माता आनी मुरयेक तो म्हणालो हो तुजो पूत बाबा भयणी केदें व्हडें भाग आमके आनी इस बरी कानाशरान लग्नाच्या माटवांत आशिल्ली इस आमची आवय आमकां हर एक दीस आतांय सांबाळटा इस आमची मोरी माय आमकां कश्टांच्या वेळार पावता इस मोरी माय लुरसां दिश्टीक पडली इस मोरी माय फातिमान दिश्टीक पडली इस मोरी माय गोदालपेन दिश्टीक पडली इस मोरी माय वेलां कडेन दिश्टीक पडली इस मोरी माय जायत्याच्या जिवितांत तवळ तवळ येता आमच्या दिश्ट पडट्या कुटुंबाच्या जिवितांत आमकां आवय जावं पुता कडेन मागोन आसा पुता तांकां वायन ना पुता ह्या घरांत समाधान ना पुता ह्या घरांत मोग ना पुता ह्या घरांत भलायकी ना पुता तांकां तूं दी कितें उणें पडलें भरती कर पुता ह्या कुटुंबाक तूं पाव पुता ह्या कुटुंबाक रात पुता म्हूण देवा कडेन आमचे पसत मागता असली आवय दिल्ल्या खातीर आमी जेजू कर्गां दिवया मोरयेक दिल्या अर्गा तुका बापा मोरयेक दिल्या अर्गा तुका बापा आमची आवय जावन दिल्याक अर्गा तुका आत्म्या आमची आवय जावन दिल्या अर्गा तुका आत्म्या आमच्या कुटुंब सांभाळवेल्याक अर्गा तुका क्रिस्ता आमचे कुटुंब सांभाळवेल्या अर्गा तुका क्रिस्ता अर्गा त्रिएक देवा अर्गा त्रिएक देवा मोरयेक आमकां दिल्या अर्गा तुका बापा मोरयेक आमकां दिल्या अर्गा तुका बापा आमची आवय जावन दिल्याक अर्गा तुका आत्म्या आमची आवय जावन दिल्या अर्गा तुका आत्म्या आमच्या कुटुंबाक मोरयेक दिल्याक अर्गा तुका क्रिस्ता आमच्या कुटुंबाक मोरयेक दिल्या अर्गा तुका क्रिस्ता अर्गा त्रिएक देवा अर्गा त्रिएक देवा बाबा भयणीनो इतलें मात न्ही देव आनी एक मिनट मुखार वयता तुजी कृपा आमकां दिता लग्न जिवीत म्हणल्यार लग्ना मटवान आमी जियेचे आमी जिवच्या संवसारांत पथका वरवीं मनीस दैत्य बोटी कश्ट जाता ताळणेक सांपडता खोटेपणाक सांपडता वायट वडण्यांक सांपडता मनशाचें जिवीत दैत्य बोटी पाड जाता कितलेशे बोटी मनशाचे हस्कत काय कुटुंबां विबाडून येतात पूण देवान आमकां कृपा म्हणलो वायन दिला कृपा म्हणलो वायन दिला ह्या कृपा म्हणल्या वायनान आमकां पथकांतले धुवन काडले बक्षिला नितळ केलो आमकां सकत दिल्या वायटा विरुद्ध झुजची सकत दिल्या देवस्थाना विरुद्ध झूज मांडूंक सकत दिल्या बरें करूंक आमकां सकत दिल्या हस्कत खंयचे जैत उरूंक आमकां सकत दिल्या त्या कृपेन आमच्या कूड आनी आत्मोतांनी नितळ केला शुद्ध केल्यान परिपूर्ण केल्यान देव आमकां भाग्यवंतपणाक देवान आमकां उबारल्यान ताच्या कृपेन ह्या पासून आमी अर्गां दिवया इतल्या ताच्या कृपेन ताच्या दैवीक सोबायन आमकां बुरल्या देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिवया कृपा तुजी दिल्या
अर्गां तुका बापा कृपा तुझी दिल्या अर्गां तुका बापा बोरे करूंक सकत दिल्याक अर्गां तुका आत्म्या बरे करू सकत दिल्या अर्गां तुका आज्ञा सदांच तुजे कृपेन वाडोवंक दिल्याक अर्गां सदांच तुझे कृपेन वाडूंक दिल्या तुका अर्गां अर्गां पवित्र आत्म्या अर्गां पवित्र आज्ञा अर्गां त्रिएक देवा अर्गां त्रिएक देवा इकडे मी उभी रावया देवाचें उतर आयकुया कितें लग्न काना शहरान घडलें एक घडीभर जेजूच्या संगतपणाक आमी या घडिल्लें घडीत सरीत राव म्हणलें बरी न्ही घडिल्लें घडीत आज ह्या घडये घडता त्याक लग्ना माटवान कितें जाता जेजू आसा मोरी आसा हांव आनी तुमी आसा त्या लग्ना माटवान आनी जेजू कितें करता हांगासर एक घडीभर आमी अनुभव करया सर्वेस्पर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सगळे आसूं जो हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 2 दिसां उपरांत काना शहरी एक लग्न आसलें थंय जेजूची आवय आसली जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें थंय वायन उणो पडलो तेदवान जेजूचे आवयन ताका सांगलें तांचे लगीं वायन ना जेजून तिका म्हणलें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ आजून येवंक ना तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा दुदेवाच्या सुदारत्याच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2 कळशे सोमचेत आसले पात्राचे 6 मांडे आसले जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी जेवणाच्या आनी ताणें तांकां म्हणलें ताणें ते काठ पर्यान भरले तवळ ताणें तांकां म्हणलें आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबारासरशीं व्हरा तांणी व्हरून दिलें जेवणाच्या कारबारान वायन जाल्लें उदक साकोन पळयलें तो खंयसो म्हूण ताका कळीत नातरलें उदक घुस्पोन व्हेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें देखून ताणें होरेताक आपोवन तांचे लागीं म्हळें कोणीय जाल्यार उसलो वायन पयलो वांडटा सयऱ्यांनी तो दोशी पियेल्या उपरांत सुमारासो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळपुर्यान भितरच दवरलाय देवाची उतर ये वाकडले तुका क्रिस्ता एक घडी भर बसया भाऊ भयणीन ल्हानसो एक नियाळ करया भाऊ भयणीनो आमकां मस्तपटी जिवितांत उणें पडचे संदर्भ आसता एका फिरगजेंत हांव आसता आसतना एका चलयेक एक ओपन हार्ट सर्जरी जाय थंय पडली दुबळें कुटाम तांचे लागीं पयशे नातले फिरगजी कांय व्हडली ग्रेस्त न्हय ती जाल्यार तें ऑपरेशन तिका जाय आसलें नातर आपाय आसलो हांवें इगर्जेन एनावन्स केलें अशें अशें आसा ह्या दुबळ्या कुटुंबाक तांकां हें ऑपरेशन मस्त कर्स आसा तांकां कांय करूंक जावचें ना तुमी बरें मन केल्यार तुमच्या तांच्या तांचे प्रकार कांय इल्लें दिल्यार उरलें कांय इल्लें बऱ्या मनच्या मनशां दोन
भायर थावन पळोव येत म्हणून अनावन्स केलें. भाव भयणीनो, आमी चिंतल्ल्याच्या की कितल्या की चड मापान फिरकसकारांनी पयशाण दिले एका चलयेक बचाव करच्या खातीर. त्या हार्टांत होल आसलो, तो ऑपरेशन करून सामग्री जाय आसलो. जायतो दुडू आयलो. पुण्यात एका कुटुंबाक दुर्बळे कुटुंब तांचें उणेपण पूण देव खंयच्यार न मनेन भरती करता पळया. आमी बिरगसच्या गोवळी भरचे आमी चिंतून नातले इतले पयशे दीत म्हणून. पळया म्हणून अनावन्स केलें. तितल्याच चिंतल्याचे की 2-3 वाट्यांनी चड आयलो पयसो. न्हू देवा खंयचेंय असाध्य न्ही. पळया ते देखून आमचें जिवीत आज काना शारांतल्या लग्ना माटवाक आमी सरी करीचे. ह्या संवसारांत म्हजें आनी तुमचें जिवीत काना शारांतल्या लग्नाच्या माटवा बरी. आमच्या जिवितांत आमकां केदळा खंत येवची गी म्हळ्यार जेजू आनी मोरी नातल्या वेळार चिंत्या त्या काना शारांत त्या दीस मोरी आनी जेजूक आपोवण नातले. ती जर तर येवंक ना कितें जातें? वायन उणो पयलोच उणो पडलो. कालें करचें जालें तांणी. खंय जावन वायन हाडचो? वायन कितें करूंक जाता तक्षणा? थोडेशे दीस लागतात. तक्षण अर्जंट खंय मेळ्ळो की मेळना तसो. आनी त्या घरांत ती परिस्थिती आशिल्ली. आनी त्या आकांताचे कडेन सैरे आयल्यात. चिंत्या काजाऱ्याक 2-3 दीस फाल्यां परवा म्हळ्यार खंय वचून म्हणे हाडयत वेळ. सैरे माटवांत आसा. जेवण सुरू जालां. वायन दिवंक सुरू केला. ह्या घडये खंयच्यान वायन हाडचो? पळया जेजूनानी अजाप केल्ले वरवीं मात्र थंयसर तो वायन आयलो. आनी त्या देखून भाव भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां आमच्या जिवितांत यांचक आमी भावार्थान स्विकार करूंक आज आपोवणें दिता. आमच्या जिवितांत उंड्या रुपार आमचे मदें आदार असो जेजू आसा जे. आनी ह्या जेजू संगी ती आमची आवय मोरी माय आसा जे. काना शहरांत कार्य बरें चलतलें. आमचें जिवीत बरें चलता. पूण केदळा वायन उणो पडटा. भविश्या त्या दिसा त्या घरच्या कारभारान वायन उणो पडटा म्हूण चिंतूंक नातलें आसतलें. पुरवो कोण ना म्हूण ताणें चिंतल्लें. पूण आतां उणो पडटा. आमच्या जिवितांत आमी सक्कड संतोश करीत आसा. बऱ्या भलायकेन आसा. आमच्या घरांत सक्कडी बरें चलता. आमचें जिवीत बरें चलता. 4 कास गुंतात. पूण फाल्यां एक दीस आमच्या जिवितांत समस्या येतात. भलायकी पाड जाता. समाधान घरांतलें पाड जाता. घरांत मोग उणो जाता. घोव बायलां लढाय करून पडटात. आनी घरांतलें समाधान पाड जाता. आमची जोड उणी जाता. अचानक घरचें काम वेता. ह्या आमच्या सक्रेशेंत नश्ट जाता. व्यापारांत नश्ट जाता. कालें करचें? वायन उणो पडलो. आमचें धैर्य सुकता. आमचें ती भावार्थ उणो पडटा. आमकां बेदिसोंक सुरू जाता. टेन्शन सुरू जाता. भिरांत सुरू जाता. घरांत मागणें उणें जाता. भक्तीपणाचें कुटुंब वायट वटेन चलोवंक सुरू करता. शेगुणांनी चिकचीं भुरगीं फाल्यां वायट वंकडी वाट धरतात. कुटुंबांत आकांत, बेह, निराशा, कालीपणू आनी ती असलें बरी असायपण मनशाचें खंत बेजाराय येताना आमी कितें करचें? अशेंच घडलें. काना शारांत वायन उणो पडलो. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत असोच वायन उणो पडटा. केदळ आमकां गुत्तू ना. देखून
आज आमी उडास दवरिसय आमच्या घरांत जेजू आनी मोरया सजे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुसरें आमी पळयता काना शारान मोरी आनी जेजू आजार आसता जवळ कितें जालें. मोरी आसली तिणें वेगळें पार केलें. घरांत ती आमी पळयता थोडी पोटी समस्या पारकून जे चड घरांत आसता स्त्रीन तिका पयलें कळटा. कोणाचे कश्ट पयलें कळटा तेका स्त्रियेक. मोरयेक तशें जालें. तिका कळ्ळें पयलें. देखून ती जेजू कडेन धांवली. घरचे आकांत कळ्ळें तिका. घरची पुरा उसा म्हणल्यार खंयची बेजारांत कळ्ळें. धांवली जेजू कडेन. पुता तांकां वायन ना, पुता तांकां वायन ना म्हणाली जेजू कडेन. आनी जेजू म्हणालो म्हजो वेळ आजून येवंक ना. मोरी तितल्या रोगो रावना. साकरान सांगता तो कितें सांगता तें करा. आनी जेजू तांकां सांगता थंयसर 6 मांडे आसले फातराचे. तातूंत उदक भरा म्हणटा. आनी ते उदक भरतात आनी जेजू म्हणटा तांतले इल्लेशें काडा आनी व्हरून कारभाऱ्याक दिया. काडटाना तें उदक आसलो वायन जाला. सुमार असो वायन न्ही, गोड अपुरबायसो उंची वायन, क्वॉलिटी ब्रँडेड वायन. पळया अजाप. हांगासर जेजून कितें केलें, उणो पडलो वायन भरती केलो. जेजू आनी मोरी घातले कडेन उणें जावंक ना. मार्काचो एवांजेलियम पळयता 20 आनी 9 30व्या अध्यायान सिमोनच्या घरा जेजू गेलो. मोती सिमोनची सासवाय हुशार नातल्ली. जेजून तिका भलायकी दिली. तिका तिचो ताप सुटलो. जेजू जायराच्या घरा गेलो. जायराची हुशार नातल्ली. चलये उठ म्हणे जेजून मेल्ल्या घरान जीव वाडलो जेजून. 12 वर्सां रक्तास्राव पिडेन कश्टाची स्त्री जेजू लागीं आयली. 12 वर्सां रक्तास्रावान कश्टली स्त्री आतां जेजू आसल्या तक्षणा तिची पिडा गूण जाली. 12 वर्सांची पिडा गूण जाली. जेजून पळया जेजू मार्काचो एवांजेल अध्याय 6 वाक्य 6:7 हुस सांबोळ दर्यो जेजून शांत केलो. जेजून पळया त्या वेळार कितलेशे पिडे आसता जेजू असले कडेन हाडून दवरले. कितले हाडले तितले बरें जाताले. जेजू असले कडेन भलायकी, जेजू असले कडेन देवसार सोडयता, जेजू असले कडेन मेल्ले जिवन जाता, जेजू असले कडेन संतोष, जेजू असले कडेन पातकी बदलता, जाके बदलता, पातकी स्त्री बदलता, हर एक बदलावण. भाव भयणीनो, आज आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी जेजू आसाचे. आमकां वायन उणो पडना. आमकां तुरी आस आमी चिंता मुस्त जाणा. आमकां जेजू गरज ना. पयशे आसल्यार पुरो. तेंचे वर अमेरिकान कडल्यान पळय सांगलाय थंयसर कॅलिफोर्नियांत तांकां पयशे आसले पुरो. जेजूची गरज नातली. आमकां जेजूची गरज ना म्हणटा ताणें. देवाची गरज ना. पूण आतां कोण आसा संवसाराचें कांय ना, जेजू मात्र. देखून आमच्या घरांत जेजू आसचे, मोरी आसचे. जेजू आनी मोरी आसल्या घरान उणें पडना. तर आमी सक्कड एक घडीभर आतां जेजू कडेन मागया. 6 मांडे थंयसर आसले. एक घडीभर आमी सक्कड आमचे दोळे धांपून भक्तीपणान जेजूचेर आमचें मन दवरया. जेजू कडेन आमी मागया. आमच्या घरांत ती वायन जायचे. काना शारान 6 मांडे दवरले. आज आमच्या जिवितांत 6 मांडे आमी भरती करीचे. 6 मांडे भरती करीचे. आनी हे जावन आसात आज आमच्या जिवितांतले पयलो मांडो भावार्थसो मांडो. भावार्थसो मांडो आमच्या घरांत भावार्थ जायचे. भाव भयणीनो, भावार्थसो वायन आमचे ती मुक्त जाला. कितल्या घरांनी मागणें ना. कितल्या घरांनी आज देवाक जागो ना. कितल्या कडेन आज देवाचेर मनशां पातयेनी ना. खंय देवासपण ना. लोक मिसाक येनात. घरांनी तेर्स मागणें ना. भुरग्यांक ती भक्तीपण सुद्दां ना. देवाचो जागो मोबायलांक, संवसारी संगतीक, पयशांक, आस्ती बदकाक दिला. थंयसर भावार्थ ना. भावार्थ नासतना कुटुंबां अस्कस जाल्यात. कितलेशे कडेन आज ह्यो भावार्थ नासतना कश्ट विघ्नां आनवार येतना देवाचेर पातयेनी ना. कितलींशीं जाणां पितीसपणा फाटल्यान धांवतात. कितलींशीं जाणां खंय पंडीत लागीं धांवतात. थंयसर दुबाव येतना
असते अस्त संगती येतात आनी आज आमी देखून जेजू कडेन मागया सोम्या आमकां बावरतसो वायन दी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी आमच्या फिरगजांनी आमच्या देश आमच्या पवित्र सभेन सोम्या जेजू बावरतसो वायन दी आज आधुनिकतेन मागणींतल्या घरांनी मागणें आसाचें कर मागण्याचो स्पिरीट दी देव बिरांत उजयत जेजू वो बावरतसो वायन बरोवन वमतो दी आमच्या कुटुंबांनी मागण्यातून पयस आसली मागण्याक घेवन दित मिसांतून पयस आसली मिसाक घेवन दित तुजेतावन पयस आसली तुजे लागीं येवन दी सोम्या बावरतसो वायन बर जेजू आमचे दी आमच्या काळजांनी कुटुंबांनी बावरतसो वायन बर जेजू बावrt मोसो दंडळताना बावrt मोसो दंडळताना सोम्या तुका हांव मारता सोम्या तुका हांव मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिंबेर पडून बावrt मागता दिंबेर पडून बावrt मागता बावrt मोसो दंडळताना बावrt मोसो दंडळताना सोम्या तुका हांव मारता सोम्या तुका हांव मारता तुका म्हज्या देवाक वळखता तुका म्हज्या देवाक वळखता दिंबेर पडून बावrt मागता दिंबेर पडून बावrt मागता दिंबेर पडून बावrt मागता दिंबेर पडून बावrt मागता मागया भाव भयणीनो दुसरो मांडो आमकां जेजून आज बरीचे धरलो मोगाचो वायन दुसऱ्या मांड्यान मोगाचो वायन दयचे कुटुंबान मोगाचो वायन दयचे पती पत्नी मध्ये मोगाचो वायन दयचे भुरग्यां आवय बापूय मध्ये मोगाचो वायन दयचे आमच्या कुटुंबातल्या बाबा बहिणी मध्ये आमच्या कुटुंबाच्या सैरा दैऱ्यामध्ये मोगाचो वायन दयचे शेजाऱ्यामध्ये मोगाचो वायन दयचे क्रिस्तांव भाव भयणी मोग आमचे मध्ये मोग जायचे आज आमच्या गावांत देशांत भासांमध्ये आमी विविध धर्मामध्ये जियेता मोगाचो वायन दयचे मोगाचो वायन नासतना अस्कर जाला लढाई झगडी चलतात गलाटे चलतात घरांतलें समाधान पाड जाता घोव बायलां डायवर्स करनासात कितलेशे कडेन घरांनी आवय बापूय भुरग्यां मदें एकामेकांत तक्रार रूप जाल्यात आवय बापूय निराश्रीत जाल्यात भुरगीं आवय बापूयसून पयस गेल्यात एकामेकाक केजी कोर्टांत बरोवन गेल्यात सोम्या जेजू हो वायन बर आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी मोगाचो वायन उणो पडला सोम्या आमच्या भारत देशांत आमच्या गावांत आमच्या धर्मामध्ये आमी जियेतना मोगाचो वायन ना जेजू ह्या खातीर द्वेश आनी असलें फारीकपण हाकोल कोनयो रागात वळोवची कृत्यां चलतात झुजां चलतात सोम्या आमकां मोगाचो वायन दी आमची कुटुंबां मोगाच्या वायनान बर आनी हो मांडो भरती कर सोम्या मोगा आदेश घेवन जेजू बरे जावन मोगा आदेश घेवन जेजू बरी जावन आमकां सामी मोडून दिव्या सरलोकांत आमकां सामी मोडून दिव्या सरलोकांत पेल्याक आदार जावन गरजेवंताक पावून पेल्याक आदार जावन गरजेवंताक पावून कश्टांत सेवा दिवन जियेव्या मोगान कश्टांत सेवा दिवन जियेव्या
आदेश घेऊन जेजू परी जावन मोगा आदेश घेऊन जेजू परी जावन आमकां सामी मोडून दिव्या लोकांत आमकां सामी मोडून दिव्या लोकांत पेल्या कादार जावन गरजेवंताक पावून पेल्या कादार जावन गरजेवंताक पावून कश्टान सेवा दिवन जियेव्या मोगान कश्टान सेवा दिवन जियेव्या मोगान तिसरो मांडो आमी मागया देवाच्या कृपे सोवायन देवाच्या कृपे सोवायन आमकां दायचे आमी अस्कत आत्ता एक निर्धार करता अल्ल्या वेळान पडटा फाल्यां एक निर्धार करता बरें करता निर्धार करता परतून पडटा कितलेशे फावटी आमचे निर्धार मोडतात थीर रावंक जायना पातकाचे संदर्भ येतना पडता अस्कस जाता कुडीच्या आशेचेर जैत करूंक आमकां जायना स्वार्थाचेर जैत करूंक आमकां जायना आमचो राग कंट्रोल करूंक जायना देवस्थानाच्या वटण्याक आमी विरोध रावंक जायना वायट सक्ते विरोध झुजोवंक आमकां जायना देवाचें उतर पाळोवंक आमकां जायना सोम्या आमकां कृपे सोवायन दे ती कृपा तुजी कृपा मात्र आमकां सोम्या ह्या सक्कड अस्कतकांचे जैत व्हरून तुजे बरी जावंक आमच्या कुटुंबांनी मोगान आमी जिवंक एकामेकां कुमो करन एकामेकां बोगसून तुज्या त्या मोगान जिवंक आमकां जेजू तुजी कृपा जायचे आमी राग आनी स्वार्थ सांडीचे सोम्या तुवें दिल्यार मात्र सोम्या ती कृपा आमच्या जिवितांत आमकां साध्य आमच्या कृपे सोवायन जेजू दी आमकां कृपे सोवायन हो मांडो बरें आनी तुज्या कृपेंत आमी जिवन तुजे बरी जावंक आमचे कुटां मोगाचें बिडार करूंक सोम्या आमकां सकत दी जेजू तूं कृपेचो आदार जेजू तूं कृपेचो आदार कृपेन तूं आमकां सांबाळ कृपेन तूं आमकां सांबाळ कृपेन सर आमी आसून कृपेन सर आमी आसून जियेशें कर सदां काल जियेशें कर सदां काल जेजू तूं कृपेचो आदार जेजू तूं कृपेचो आदार कृपेन तूं आमकां सांबाळ कृपेन तूं आमकां सांबाळ कृपेन सर आमी आसून कृपेन सर आमी आसून जियेशें कर सदां काल जियेशें कर सदां काल मागया भाव भयणीनो चवथो मांडो समाधान आनी सोंसणेकाय मागया आमी सोम्या कडेन समाधान दयचें आमकां सोंसणेकाय दयचें आमकां मुस्तफटी सोंसणेकाय पावना इल्लें सोडून जालें बोब मारता राग येता उत्सांबळ जाता सुसून व्हरूंक आमकां जायना आमकां समाधान जाय समाधान ना आमकां फकत लढाय करचें झगडचें राग दवरचो द्वेश करचो फुगोवन रावचें घरांत समाधान ना सोम्या आमचें घर समाधानाचे बिडार कर रागाचे बिडार करिनाका जेजो आमचें घर रागाचे बिडार करिनाका आमचें घर समाधानाचे सोंसणेकाचे बिडार कर जेजू एकामेका परिपूर्ण गाणेवचें एकामेका धागे तिरसूचें जिद्द दाखोवचें सोम्या असलें जायना जावचें आमचें कुटाम समाधानाचे बिडार कर जेजू या चवथ्या मांड्यान जेजू भर तुजी समाधान आनी सोंसणेकाय तुवें समाधान काण केलें
कुर्सार तावन सांबळ जावं नाय सोसणीक जालोय बक्षिलें बापा तांकां बक्षी म्हणे सोम्या असली सोसणीकाय असलें समाधान आमकां दी जेजू तुजे बरी आमकां कर ह्या समाधानाच्या ह्या मांड्यान जेजू समाधान आनी सोसणीकाय भर संसारांत समाधान आशिल्लो संसारांत हांव समाधान आशिल्लो संसारांत समाधान आशिल्लो संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो तकलो सोदून सोदून सगलो हांव थानेलो हांव भुकेलो हांव तानिलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या आतां दोशी जालो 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 मागया भाऊ भयणीनो पांचवो मांडो भलायकेचो वायन मागया आज कितलेशे जाणांक भलायकी ना कितलींशीं जाणां पिडेस्त आसात कितलींशीं जाणां आस्पत्रेनी आसात कितलींशीं जाणां कॅन्सर पिडेन वळवळटात कितलीं जाणां मरणाच्या तणीर आसात कितलींशीं जाणां तीं जरकट्टात तांच्या काटयेचेर मरणाच्या क्रेशी कडेन राखून आसात कितलींशीं जाणां पिडेन कश्टून कश्टून वळवळटात कुडीच्या विविध रितीच्या पिडेनी जावं पेंगटा दुखो पाड दुखो आनी कितें दी हातपांची शिरांची दुखो तकलेची दुखो आनी विविध किडनी डायलिसीस आनी जायते फावटी BP शुगर पिडेन लेखना कितलीं जाणां पिडेन कश्टून आसात कितले पयशे करसून करसून कंगाल जाल्यांत निराशीत जाल्यांत सोसूंक तांकां ना बोळना थोडीं जाणां जीवघात करून चिंतात थोडीं जाणां मरण मागोन आसा देवा म्हाका वर म्हूण मागोन आसा सोम्यान जेजू ही सगळी पिडेस्तां तुका भेटोवन दिता जेजू आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वाड्यांनी आमच्या पिरगेजेंत आमच्या समाजांत जेजू कितलीं जाणां पिडेस्तात कोण वळवळटात कश्ट जातात तुका तांचे कश्ट समजतात तुवें जेजू तुज्या जिवितांत भलायकी म्हणलो वायन दिल्लोय कितल्या पिडेस्तांक गूण केलें खोडकारां नितळ केलें आरीकरां घोट सहल म्हणून तुवें सोम्या मेल्ल्यान जिवंत केलें विविधच्या पिडेंत दुश्टकाय सांपडल्या जेजू गूण केलें आज जेजू खाकोळट कर सक्कड कोण भलायकी ना तांचे खातीर वो वायन मागता जेजू ह्या पांचव्या मांड्यान जेजू वायन बर भलायकेचो ह्या भलायकी वाडोवन दी कोण तुजे कडेन मागतात ह्या घडये ह्या हरदां बुंड्या रुपात जिंजादरेचे जेजू तुजे लागीं मागच्या सक्कड पिडेस्तांची काकुळट कर तांच्या पिडेकी मागता आसतना तांची गोश्ट समजून काड घे जेजू तुजे तावन वो वाडोवन दी वायन भलायकेचो ह्या भलायकेच्या वायना वरवीं तांचें जिवीत बरें कर सोम्या आनी तांकां संतोश दी म्हूण मागता जेजू भलायकेचो वायन दी जेजू देवानी नम्मे मुट्टिदरे साಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು ದೇವಾನಿ ನಮ್ಮೆ ಮುಟ್ಟಿದರೆ ಸಾಕು ನನ್ನ ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವು ದೇವಾನಿ ನಮ್ಮೆ ನುಡಿದರೆ ಸಾಕು ದೇವಾ ದುಃಖವೆಲ್ಲ ಮಾಯವು ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು
ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ ಶಕ್ತನು ಯೇಸುವೆ ನೀ ಸರ್ವ शक्तनु 5 मांड 6 मांड्यान आमी दैत्याने तुझी तेसांवान दिल्यान इन तेसांवां आमी जेजूक भेटोवन दिवया अरे हे तेसांव उदक मांड्यांत ओतुली पुरी जेजूच्या पांयां तडी दवरया आनी जेजू वायनान ती बदलतलो अरे एकल्याची मागणी जेजू फळादी करतलो एका भावाक ऑस्ट्रेलियान तसो थंयसर ताणें शिकल्या त्या प्रत्येक लायनीन ताका हे बरें काम मेळोंक मागता तो करता एक भयण मस्त पिडे सावन कश्टोन आसा मस्तुरीच्या पिड्यान वळवळटा फादर एक बरी जावंक माग आराधनार म्हूण तिणें विनंती केल्या तिचे बसत मागया गोंयांत एक भयण आज सोड दनपारां म्हाका फोन करना फादर आमच्या घरांत मस्त प्रॉब्लेम आसा बिजनसाचे समस्या आसा तुमची ऑडिट आमचे बऱ्या तरेन जावंक आमच्या बिजनसांतले समस्या परिहार जावं कुटुंबांतले समस्या परिहार जावं मागा म्हणून तिणी विनंती केल्या एक भयणीच्या पोटाचें कॅन्सर गूण जावच्या पासून कुटुंबाच्यांनी मागोवंक विनंती केल्या एका भयणीचें बँक लोन बऱ्या तरेन जावं आनी की मागता बऱ्या तरेन फाल्यांच्या दिसा प्रत्येक तरान जावंक अशें त्या प्रोसिजरांत हें लोन पास जावंक बेजियेच तरेन विनंती केल्या मागोवंक गोंयांत एक भयण तिच्या पुता भुरग्यांचो दोगां भुरग्यांक प्रत्येक तरान बऱ्या तरेन शिकोवन पास जावंक मागता एका पुताक स्पेशली खंयची एक डेफिनेट लायन धरून ताणें ताका मागोवंक विनंती केल्या एक डे केअर संस्थांत भुरग्यांची आवय बापूय प्रत्येक तरांची समाधानान तांणी तांची सेवा मानून घेवंक आनी बरो पेरंट्सांक सहकार मेळच्या खातीर मागता एका भयणीक एक बरें हावस मेड काम मेळोंक ती मागता एका भयण तिच्या दुवेन परिक्षेंत बरें करून शिकून बरे मार्क्स काडूंक मागता एका भावाक अंजिओग्राफींत क्लॉट आसा म्हूण कळोवन आयलां ते बऱ्या तरेन सर्जरी जावन क्लॉट्स नीट समाधानच्या पासून मागोवंक विनंती केल्या एकल्याचें पेट स्कॅन रिपोर्ट बऱ्या तरेन येवंक मागता तेज्या पासून मागया एका भयणीक अर्द्यान दूख लो BP जावन हॉस्पिटलांत एडमीट जाल्या मस्त सिट्युएशन बरें ना तेजे पासून मागोवंक कालच्या दिसा तिणें विनंती केल्या एक भयण कितें समस्यांनी कश्ट जाता 18 वर्सांची भयण कॉलेजीक वचूंक आयकना कितें समस्या म्हणून समज खणोगी कळनात आवय बापूय 3 तासात हुशार आसलें भुरगें कित्याक अशें जालां म्हूण कळना ताच्या मोतीक बुजवाड मेळोवंक मागतात अल्रेश म्हणल्यार भुरग्याक तसो ताप आनी शेड गूण जावचे पासून मागोन आसा जी नील पिंटो म्हणलो भुरगो बरो जावंक तांच्या कुटुंबाची मागतात तो ताप सुटोवन मस्त दीस ताप येता सुटोवंक आयकना बरें जावंक ती मागतात हे सर ही राहते आमी जेजू मुखार दवरया सव्या मांड्यांत जेजू ताचेर आशिर्वाद घालून दी ह्या सक्कड आमचे इरादे ह्या मांड्यांत घालया आमची कितें मागणी आतां जेजूक भेटोवया सोमी सक्कड ती आयकतलो सोमी सक्कड स्विकार करतलो दिंबेर आमी पडया सक्कड आमचे हात उबारया देवाची काकूळट मागया आमी मागता आसतना जेजू खंडीत जावन उदक आसलें वायन केल्लो जेजू हर एक समस्या आमचे परिहार करतलो हर एक इरादे आमी मागल्यात ह्या सांगत आमी ह्या आराधनाच्या दानीक भेटोवन दिवया ह्या आराधना कुमो करतल्या दानी पासून मागया हांगा आलतरी फुलां दिल्या दानी पासून मागया आलतर आमच्या डिवायन टीव्हीच्या मलाकातीच्या कुटुंबा पासून मागया हांगासर देवा दिवच्या संगीत व्हिडिओग्राफीन सिंगिंगान तांकां देवा दिवच्या भाऊ भयणी पासून मागया ह्या आराधना कुमो करत्या एकल्या पासून मागया हर एक आमचे इरादे सम्याक आमी भेटोवया हात बांद देवाची स्तुती करया हालेलुया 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 जेजू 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 येशू येशू तुमचा जीता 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 आराधना हालेलुया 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 जेजू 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 याकडे जेजू तुझा पै जेजू जेजू करते होती जेजू या बायदे नारिक तुझा आगतला वायना बोलना जेजू ती पवित्र बा सोनिया जेजू जे फोर पानी का करते जेजू बड़ा की दिन जेजू फोर पीड़ा तो सुटका दी पड़े
कितें आमकां फकत परिवर्तन करते ते कोरपेचो वायन यूज आमकां दे हालेलुया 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 Diavola sacramenta sasnama koruya purvilya rupa bodla novioriti adarya Salon vecha askat भावार्थाचे बळ देव्या जशे बापा तशेच तुका उल्हासाने स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यार अर्जिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाडटा आमेन प्रार्थुया हे देवा हे विची सक्रामेंतान हांगासर उंड्या आरोपारामचे पदें आदार आसाय तुज्या पवित्र कृपेन आमकां तूं बर आनी आमचें जिवीत उदाक सलवायन करून तुवें बदलिल्लें बरी आमचें जीवन तूं बदल तुज्या दैवी कृपेन आमकां भर आनी तुज्या आशिर्वादांनी भरून आमी तुजी ती नवी संवचाक तुजी कृपा आनी काकुलत आमचे वयर वत आमी मागता क्रिस्त आमचे सुम्य बुरवीं जिनिये दासा कंत बेजाराय ना समाधान तुझे शिवाय दुखा मुझी पुसून तू काढ मुझे संगी